9 फेब्रुवारी सकाळी 10 ते 10:15 ह्या टायमाचेर वालान आगोंदा ते डोंगरार फॉरेनर सनबेदिंगाक वतात आनी थंय एका चॅक रिपब्लिकाची 66 इयर्स ओल्ड लेडीचेर एसॉल्ट जालो आनी ती थंय पडून आशिल्ली. आनेक कोण पासरबाय आशिल्लो त्या सायडीच्यान तिणी पळयलें आनी तिका सकयल घेवन आयलो आनी मेडिकल म्हणजे रिलीफ दिली आनी मागीर तिका आमी PHC काणकोणा शिफ्ट करून थंयसरल्यान मागीर फर्दर ट्रिटमेंटाक हॉस्पिटलान शिफ्ट केलें. आगोंदा एरियाची सगळ्यो CCTV फुटेजीस चॅक करतकच आमकां एक पाथ मेळ्ळी आनी जें डिस्क्रिप्शन दिल्लें त्या डिस्क्रिप्शनाचो मॅचींग एक मनीस त्या डायरेक्शनान वतना त्या टायमाचेर वतना आमकां आढळून येता आनी ताजो मागीर फुडले डिटेल्स घेवन आमी ताका आज दनपारां एप्रिहेंड करून ताका अरेस्ट केलें. सो त्या भुरग्याचें नांव आसा रोहन वेळी आनी हो रावपी बेनोर्डे बाळ्ळी. सो जेन्ना ताका इंट्रोगेशन करून जेन्ना मोटीव विचारलो तो रात्रीच्यान पीत आशिल्लो. सकाळीं कामाक वचपा म्हण आयलो आनी तो अर्दे वाटे वयल्यान परत आगोंदा गेलो आनी थंय परत पिलो आनी थंय ही बायल वाटेर बशिल्ली कारणान तिका हेका वचपाक वाट मेळना जाली. सो तांचे भितर आर्ग्युमेंट जालें आनी हेणें तिका एसॉल्ट केलो. सो हाच्या आंगार सुद्दां डिफेन्सीव वुंड्स म्हणटात पळय तिणी जे डिफेंड केले ते वुंड्स हाज्या आंगार आसा. प्लस दुसरो कसलो मोटीव नाशिल्लो कारण तिचे बॅग आनी व्हॅल्युएबल ते थंयच स्पॉटार आसा तिचे कडेन आशिल्ले. सो तें कांय स्नॅच करूं ना आनी तिणी पण आपल्या कंप्लेनीन तसलें कांयच व्यक्त केलें ना की सेक्शुअल असॉल्ट काय आपल्याचेर रॉबरीचो तसलो अटेम्प्ट जावं ना. आनी वेन आमी तिका स्पेसिफिकली परत विचारलें की वेदर देर वॉज एनी अटेम्प्ट ऑफ सेक्शुअल असॉल्ट. सो वीच द कंप्लेनंट हॅज टोटली डिनायड. The voice for Koi.